मंडळाचं जो प्रोसेस केलेला आहे सगळ्या मतदारसंघाभर त्यातल्याची जी नावं आयली त्या नावाची चर्चा करून पहिल्या हातून 27 आणि आज उरलेली 13 त्यामुळे आम्ही 40 मतदारगटात भारतीय जनता पार्टी ही निवडणूक लढयता पहिल्या वेळाच्या. हाच्या पहिले आम्ही 37-35 असे वयताले पण या वेळेच्या आम्ही ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी इन्क्लुडिंग बाणावली 39 ना डिसिजन आज झाले की ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी लढवतो. फाल्यां लिस्ट येतले ते 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीतले येतले डिक्लेअर करून फाल्यां आता ते वयर ठरता न्ही तशें वयर ठरता. सो लिस्टान एक एक नाव सिंगल नाव गेलें काय डबल डबल कांय कडेन डबल आसा कांय कडेन एक एक सादारण कितले कडेन डबल आसा आतां हांव एक्झॅक्ट कशें अंदाज ते इज अ सिक्रेसी की हांव कशें हें करूं फाल्यां तुमकां मागीर पार्सेकल जाल्यार सादारण 12 नांवां जागे आय डोंट नो तेका खबर आसतली म्हाका थोडे कडेन अशें आसा दोना परस चड बी अशें आसा डेफिनेटली आसा एकच ना न्ही थोडे कडेन आसा. सो डिक्लेअर हे खंयच्यान जातले दिल्लीच्यान जातले मिटींग आसा फाल्यां कितें बंड करीत जावपाचो भंय दिसता तुमकां कांय आसा ना तशें कारण कितें एखाद्यान जर ठरयलें आपल्याक निवडणूक इलेक्शनाक तिकेट मेळूना मागीर म्हाका रावपाकूच जाय अशें जिच्या तकलेन आसा तो कदाचीत करतात न्ही तशें त्यामुळे आमचो प्रयत्न आसतलो की मॅक्झिमम पार्टीच्या निर्णया बरोबर सगळ्यांनी रावचें. तालिगांव पणजे आनी 70 खातीर तुमकां फॅमिली राज्याचे आरोप जातले कांय जावपाचें ना ते ते डिसिजन जे कितें आसा पळय ते सगळे डिसिजन पार्लमेंटरी बोर्डा कडच्यान जोडपे तांकां तिकेट दिलो एखादो जर निवडून आयलो आसत जाल्यार मागीर ताका तूं कितें करता तशें कांय ना पयले फावट तो जर तूं एखादो सिटींग आसा जाल्यार तुका कसो डावलतलो म्हणून तुका म्हळ्यार तुज्या यत्नात तुजे जर दोनी जर निवडून आयले स्पेसिफीक एक हाचेर हांव कित्याक उलो त्या संदर्भान हांव कळना पण म्हाका दिसता की योग्य त्या वेळाचेर सगळे विषय ते त्या वेळाचेर बिचोले बाबतीन कितें मातशें कन्फ्युजन ना कांयच कन्फ्युजन ना सगळो विशय मोको जातलो स्टेट इलेक्शन हे जाल्लें आसा कितले सिटींग एमएलएची नांवां कट जावपाक शकता अशें म्हणजे तुका हांव सगळें सांगल्या भशेन जातलें न्ही म्हाका अधिकार ना तो ह्या कारण एक जरी नांव आसलें न्ही जाल्यार हांव म्हाका वयल्यान हांवें एक नांव सुद्दां सांगत जाल्यार अडनेसरी कन्फ्युजन जातलें कारण आमच्या पार्टीचो एक प्रोटोकॉल आसा पार्लमेंटरी बोर्डानूच तो निर्णय घेवचो पडटा ते बोर्डाचे हें जें आसा पळय तें एक वेगळें हें आसता तेका इम्पॉर्टंट आसता तेचो निर्णय हांवें जर सांगलें थंय एक नांव जाल्यार म्हणजे हाचो अर्थ हांव तें डिक्लेर करता अशें जाता न्ही म्हाका अधिकार ना पळय हांगाली रिकमेंडेशनाची कितें आयलें ती धाडपाचें वयर डिस्कशन हांगा करपाचें धाडपाचें इतलेंच आमचो आसा बिचुली कितें आलें पाटणेकराचो कांय जावना हांव एक्झॅक्टली एक एक विशयाचेर असो कांय हें करना फाल्यां सगळे निर्णय जाले उपरांत मागीर तुका ब्रीफ करता पूण ते फाटी सरले न्हू मागीर कितें कशें कितें तें हांव त्या संदर्भान कांय उलयना म्हाका त्या संदर्भांत कांय खबरूय ना आनी त्यामुळे म्हाका चर्चा तेचेर करपाची तुमचे कडेन कांय उलोवना म्हजे कडेन कांय उलोवंक जावना सगळे स्पेसिफीक चर्चा कांय जावना थँक्यू चलो बस बस तांचे तुम्ही दिली न्ही.